जावं तो बुतानीचो जावं तो लोडाचो जावं तो रेस मागाचो जो DLF प्रोजेक्ट हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येत आसा आनी हेका लागून आमी घातलेले ते म्हणजे गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील हो कायदो आमी जो घातलेलो आयज खंय ना खंय सगळ्या आमदारांनी हेका सपोर्ट करपाक जाय आसलो जावं कितें एडिशन कितें चेंजीस जावपाक जाय त्यो तेंच्यांनी उलोवपाक जाय आसलें सांगपाक जाय आसलें मात एक प्रोजेक्टाचेर उलोवन आयज खंय ना खंय अर्थ ना काल तुमी पळयलां आसतलें बुतानी प्रोजेक्टाचेर खंय ना खंय शो कॉज नोटीस हाडटा म्हणून सांगलें इट इज अ जोक म्हाका तर दिसता फोटिंगपणा चल्लेले आसा आयज हो जो BJP सरकार आसा हो टोटल फोटिंगपणाचेर चलता कित्याक अशें सेम थिंग जाल्लें आमचे जो प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट आसा आजसीम विलेजीन अशेंच शोकॉस नोटीस हाडली आनी आफ्टर दॅट तेंच्यांनी खंय ना खंयची शोकॉस नोटीस भायर मारली आनी तांकां परमिशनां फूल दिली सो जो सेम लायक भुतानी प्रोजेक्टान कशें प्रायवेट फॉरेस्ट जे डिक्लेअर जाल्लें तशें सेम हांगा जो आजसीम प्रोजेक्ट आसा जो प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट सेम थिंग जाल्लें अशेंच शोकॉज प्रेशर पडलो तेन्ना शोकॉज नोटीस जाल्लें आनी इन बिटवीन तेंच्यानी लो करून तांकां परत ग्रांट केल्ली आसा परमिशन सगळी सो अशें चलपाचें ना आयज खंय ना खंय आयज तुमी पळयता आसतलो गोंयची जी लँड एरिया आसा ती 3,700 सुमार लँड एरिया किलोमिटर्स लँड एरिया आसा आनी जी बाकीच्यो स्टेटी आमचे नेबरींग स्टेटी जावं ती महाराष्ट्रा मोर दॅन 3 लाख आसा आमची सायडीकची स्टेट कर्नाटका तिची 1,91,000 किलोमिटर्स आसा सो इतली जी एरिया आसा तांकां व्हडली एरिया आसा आनी गोंयची सामकी ल्हान एरिया आसा आनी जेन्ना ही ल्हान एरियाचेर आयज कसो हात मारता तुमी पळयता आसतले भायल्यान येवन आयज खंय ना खंय कॅप्चर करीत आसा आनी हे कॅप्चर समज अशें जायत रावलें जाल्यार गोंय हें सोंपतलें आनी हेका लागून कायदो ही खूब गरज आसा आयज प्रत्येक गोश्टीक आमकां झगडचें पडटा आयज सगळे गांवचे लोक आयज भायर सरता पण हें कितले तेंप पयर चलतलें अशें समज लँड कन्वर्जन जावं लँड यूज चेंज हें जायत रावलें आमी विधानसभेनूय मांडलेलें आसा हें जायत रावलें जाल्यार गोंय सोंपतलें गोंयकार काबार जातलो आनी गोंयकारांक जागे मेळपाचे ना हांगा दोन हजाराचे प्रोजेक्ट म्हटल्यार 2,000 प्लॉटांचे जावं 2,000 फ्लॅटांचे येदे व्हडले प्रोजेक्ट समज येयले नाल्यार गोंयकार म्हटल्यार एक कॉन्स्टन्सी थंय निर्माण जाता ऑलमोस्ट कॉन्स्टन्सी गोंयची तुमी कॉन्स्टन्सी म्हणपाक शकता आनी हें आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ऑल इज वेल कित्याक लागून म्हणटा कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो एकूच पक्ष आसलो जेणे पयलूच्यान सांगलेलें की लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट आनी हो लँड जो जागो आसा तो गोंयकारांक लागून दवरपाक जाय गोंयकारांक रायट आसपाक जाय आनी खंय ना खंय लँडाक सिलींग आसपाक जाय भायले कोणूय येता लाख 1 लाख 2 लाख 3 लाख 5 लाख 10 लाख स्क्वेअर मिटर जागे धपक्याक घेता आनी खंय ना खंय आख्खे चेंजीस करता मागीर बोवा मारून कांय फायदो ना हेका लागून आमी परत एकदां रिक्वेस्ट करता परत एकदां सांगता दोनदा आमी हें जो कायदो आसा हो घातलो एसेंब्लीन मात खंयच्याच आमदारान ताका सपोर्ट करता हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता की असो हो कायदो तुमकां कितें चेंजीस जाय तुमकां कितें दिसता असो कायदो आमी हाडुया आनी लँड हें जे गोंयचे लँड आसा हें प्रोटेक्ट करुया नाजाल्यार हांव परत आनी एकदां सांगता हांव एसेंब्लीनूय सांगलेलें की हांगा आमदार फुडें बसतले पळय ते गोंयकार बसचे ते भायले बसतले कित्याक हो लँड यूज चेंज जातलो आनी सगळे येतले हांगा सेटल जातले इलेक्शन कार्ड वोटर कार्ड सगळीं आधार कार्ड सगळीं कार्डां करतले आनी मागीर वोटींग मारतले ते तेंचे हांकांच वोटींग मारतले आनी हांगा येतले आनी कोण बसतले आनी रूल कोण करतले ते भायलेच करतले सो हें परत एक सांगता गिरीश बाब पूण आनी एक म्हणटा जेन्ना तो म्हणटा ऑल इज वेल म्हणटा पळय तेन्ना आमी जे तूं उलयता सगळें बरें आसा पूण तुमचे ते पयलींचे लिडर्स उलयताले पळय ते आतां कोण दिसना आसा सगळे आसा सगळे लिडर आमचे आसा आमी सगळे लिडर आमी जे मांडलेले आनी आतां पासून आमी तेच मांडटा हांव परत रिपीट करता आतां पासून आमी तेच मांडटा आनी फुडें वचून तेच मांडटले कित्याक जो आयडियोलॉजी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आसा ती आयडियोलॉजी ठामपणे आमी घेवन फुडें वयता आतां पासून आमचो जो ठामपणे जो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची जी आयडियोलॉजी आसा तीच मांडटा आमी आनी कांय चेंज करूं ना आयडियोलॉजी एवरीथींग इज वेल एंड द सेम आय एम टॉकिंग अबाउट लिडर्स तुमचे लिडर्स आतां पयल्या दिसताले पळयता बिकॉज ही ऑल ओवर अ मुवमेंट फाल्यां कोण्यानी कितेंय केलें जाल्यार तुमी थिंगा वयताले हिंगा वयताले तें खंय आसा पळय आतां आमी परत एकदां सांगता आमी जेन्ना वयताले तेन्ना आमी केसी खुबश्यो घेतलेल्यो आसा खूब घेतलेल्यो आसा केसी आयज म्हाजेर पासून केस आसा म्हाका पासून हें करचें पडटा बट हांव एक सांगता तुमकां की आयज खंय ना खंय आमचे जे हें आसा लिडर्स आसा जावं आमचे आमी लिडर्सूय म्हणिना आमी रेव्होल्युशनरीज म्हणटा जे आयज काम धंदो सोडून आयज भायर सरताले आयज खंय ना खंय तांकां आपणाचे काम धंद्यात परत लागलेले आसा काम खंय ना खंय तेजी फॅमिली विचारता सो हेका लागून आमी मातशें स्लो जाले आसतले पण अशें न्हू की रेव्होल्युशनरी गोवन्स काबार जाल्या सोंपल्या अशें कांय ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स ठामपणे आसा आनी रेव्होल्युशनरी ठामपणे फुडें वयतली आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा तांकां लेट डॅम गेट मातशें तांकां फायनान्शियली सपोर्ट मेळोनी फायनान्शियली ते फुडें वचोनी कित्याक आयज खंय ना खंय आमी तांकां फोर्स करपाक शकना कित्याक कितें जाता प्रॉब्लेम की तुमकां खबर आसा बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी भशेन आमचे कडेन त्या लेवलाचो पयसो ना जावं तांकां आमी हेल्प करपाक शकना सो ताका लागून आमी तांकां सांगलां की तुमी सद्याक आपणाच्या कामाचेर धंद्याचेर लक्ष दिया आनी जेन्ना आमकां गरज पडटा तेन्ना तुमकां आपयतले कित्याक आमी पयलींच्या भशेन एवरी टायम आपयतले आपणाच्या बोल्सांचे पयशे करताले कितलेशे जाण आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा रिणांनी आसा आमकां पासून दूख दिसता की रीण ते आयज फारीक करता खुबशे जाण आसा आनी आमकां ताका लागून खंय ना खंय तांकां
फोर्सफुल्ली खंय हाडपाक कोण विलिंगली कोण येता तांकां आमी काय करूं शकना फोर्सफुल्ली आमी आपोवपाक शकना आनी जेन्ना आमकां गरज पडटा तेन्ना आमी तांकां आपयतले गिरीश वेर इज मनोज परब मनोज परब आसा मनोज परब बरो आसा आनी आपणाचे मिन्स फूल आमचें ऑर्गनायजेशन जे फुडें कशें व्हरपाक जाय आनी कशें काम करपाक जाय तेजेर आतां सद्याक आमचें काम चालू आसा आमी ग्रासरूट लेवलाचेर जे आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक पक्ष जो एकूच पक्ष गोंयचो हांव म्हणूंक शकता जो ग्रासरूटांतल्यान भायर सरलेलो आसा जो तरणाटे म्हणजे युवा जे भुरगे आसा तेंच्या वांगडा आमी खंय ना खंय फुडें सरत तो फुडें सरलेलो आसा सो आमचे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज कोण कोण आमचे मेंबर्स आसा तांकां मेळप हें चालू आसा कशी बिल्ड करपाची फुडें कशें व्हरपाचें आमी खंय ना खंय वयर सकयल हें जायत रावता पण कशें फुडें व्हरपाचें आनी कंटिन्युअसली फ्लो कसो दवरपाचो हेच्या बाबतींत आमचें काम आसा आनी हे कामाक खंय ना खंय आमकां टायमूय लागतलो कित्याक आमी झूप करून भायर सरले आनी परत आनी कितें खंय ना खंय वयर सकयल जालें जाल्यार ताका तें जावपाक जाय आनी ताका लागून आमचें जें काम कंटिन्युअसली मनोज परब त्या कामाचेर चालू आसा ताका लागून दिसती पडना तो हय ताका लागून दिश्टी पडना म्हणूंक शकता तुमी कित्याक पळय कशें आसा ग्रावंडार दिसप आनी एक हेजेर दिसप इट इज डिफरंट बट लोकांक मेळप आनी आमचें मेन म्हटल्यार आमचे जे रेव्होल्युशनरीज जे काम करता ऑन ग्रावंड काम करता तांकां उर्बा दिवप ही खूब गरजेची आसा आनी ती उर्बा दिवपाचें काम सद्याक मनोज परब सो तो भितरल्या भितर उर्बा दीत आसा सगळें हय सगल्यांक कित्याक मेन कशें आसा उर्बा जेन्ना दितले तेन्नाच खंय ना खंय लिडर आमचे फुडें सरतले आनी ते खंय ना खंय काम करतले